तुम्ही व्हिडिओ पळयला आर्ग्युमेंट करतना तो व्हिडिओ कित्याक लागून आर्ग्युमेंट करतना हेजेरूय तुमकां डिटेलान कळ्ळें आसतलें। आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता हो जो हांगा तुमकां दिसता हो कंपाउंड जो हांगा घातलेलो आसा गेले 1 वर्स जालें हो इश्यू चलता आनी ही आमची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची क्वॉर्टर्स आसा आनी ही आमची लोकांची घरां आसा आनी ही घरां आतांची घरां न्हू, ही घरां पोर्चुगीज टायमा वरसून ही घरां आसा। आख्खे मुर्मुगांवान जी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी घरां आसा ती सगळी पयलींसून लोक येवन हांगा स्थानीक जाल्लेले तेंची घरां ही कोणाकूच अधिकार ना हांगा हे घरांक इलिगल म्हणपाचो। आयज एक ऑफिसर जो हांगा येयलोलो हू हॅज बिहेव्ड रूडली विथ द पब्लीक आनी हांव ताका रूड म्हणटा, असले ऑफिसरांक म्हाका दिसता घरा बसोवपाची गरज आसा। ह्या ऑफिसराक हांव सांगपाक सोदता कित्याक बाबा तुका कामाचेर रावपाची कसलोच अधिकार ना, ताका गव्हर्मेंटान सस्पेंड ना, ताका टर्मिनेट करून उडोवपाची गरज आसा। असल्या ऑफिसरांक जेका लोकांची भावना खबर ना, जे लोक हांगा जे त्रास काडटा, हो इश्यू आतांचो इश्यू न्हू, हो इश्यू कितली वर्सां जालो हो इश्यू आसा आनी दीस आर ट्रेडिशनल पाथवे, हे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी ट्रेडिशनल पाथवे आसा आनी आतांची न्हू ही घरां जो तो क्लेम करता म्हळ्यार जो स्टेटमेंट ताणें दिल्लो आसा तो फटिंगाचो स्टेटमेंट दिल्लो। हांव ताका डायरेक्ट सांगता फटींग मनीस तो कोण आयज येयलोलो पळय तो 1 नंबरचो फटींग। ही इज नॉट एक्टिंग लायक अ ऑफिसर, आयजूय ताका सांगलेलें आसा ही इज एक्टिंग लायक अ एक्टिविस्ट। ताका हांव चार्ज करता ही इज अ एक्टिविस्ट वर्किंग अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट, वर्किंग अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल। आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक, बारीक लोकांक, गरीब लोकांच्या अगेन्स्ट वावरता तो। ही पाथवेची इश्यू हांवें एसेंब्लीन उखल्लेलो, एसेंब्लीन सांगलेले, हांवें हर एसेंब्लीन सांगलेले, डिमांडान घातलेलो, 0 आवर्साक घातलेले, कॉलिंग एटेन्शन घातलेले आसा ही ट्रेडिशनल पाथवे केन्ना बंद जावपाची न्हू म्हणून। कित्याक पयलींसून हांगा पाथवे आसा, ही पाथवे आसा ती लोकांक ही सकयल घरां आसा, ही तुमकां मुद्दम दिसता पळय सकयल घरां आसा तांकां लागून हो रस्तो आसा वयपाक। आनी हे जे बोगदा बार म्हणून तो बॉप मारीत आसा, लोक पिता आनी येवन हांगा तेंच्या कंपाउंड आसता, ही इज टॉकिंग रॉंग। तो इलिगली फटींग उलयता कित्याक हे बोगदा बार आसा ते आतांचे न्हू, इट वॉज स्टार्टेड लॉंग। आमी तेन्ना म्हाका दिसता भुरगेपण 1985 आयज 40 वर्सां जाली तेन्ना हेंची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची बिल्डिंगे सुद्दां हांगा येवनासल्यो तेन्ना। ताका विचार ह्यो इलेक्ट्रिसिटी बिल्डिंग केन्ना येयला काय म्हणून, तेजे तुका प्रूफ दिवंक शकता, लायसन दिवंक शकता। 1985 स्टार्ट जाल्लेले ते आनी तेन्नाच्यान ते थंयसर रेस्टॉरंट आनी बार ते चालू आसा थंयसर। आनी ही जी ट्रेडिशनल ही तुमकां दिसता कंपाउंड हॉल, हो कंपाउंड हॉल आसा, कितलो न्यू कंपाउंड हॉल पळय बांदला तेंच्यांनी। मागीर ही आतां ट्रेडिशनल वाट केन्नाच्यान अशीच ओपन आसा, ही हांगा एक ओपन आसा, टोटल 4 ट्रेडिशनल वाट्यो ज्यो ओपन स्वता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान दवरलेली आनी आतां खंयसून ते जागे जाला आनी ह्यो बंद करपाक सोदता ट्रेडिशनल वाट। ही एक वाट त्या घरांक लोकांक लागून आसा, सेकंड थर्ड आसा ती थंयसर एक देवूळ बांदलेलें आसा तेज्या लागून ओपन दवरला आनी फोर्थ आसा ते रुमडा वाड्याचे लोक वयता पळय तेंच्या लागून ओपन आसा ती। आनी ही ट्रेडिशनल वाटेक केन्नाच बंद जावपाक हांव दिवपाना आनी हांव ताका चॅलेंज करता, तूं जो एलिगेशन करता हे बोगदा बाराचे हांगा कोणूच एकटो मनीस येना। तुमी मुद्दाम हे तुमकां दाखोवपाक सगळें कितें दिसता तुमकां हांगा जंगल दिसता, हे पळया मुद्दाम फूल जंगल, हांगा सगळीं झाडां दिसता, सगळे पळय केबल्स दिसतले तुमकां, सगळीं झाडां। आयज ह्यो झाडाच्या भितर लोक बसता, हांगा व्हडले व्हडले सोरोप आसा मरे, हांगा लोकांच्या घरान आमी केन्नाच्यान म्हाजे 2 कॉरस्पॉन्डन्स आसतले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की झाडां कट करा म्हणून, ही झाडां सुद्दां कट करना। हांव स्वता आमच्या लोकांक लेबर्सान घालून ही झाडां कट करता एवरी इयर आनी एवरी इयर पावस जाल्या उपरांत परत ही झाडां आसा तशी अशी बुशीस जाता आनी तो म्हणटा हे केबलाचे उडयता, केबल व्हरपाक दिवना। हे मुद्दाम तुमी केबल हे करा, रिकॉर्डिंग करा केबलांचो। ही केबल, दिस केबल्स आर लायिंग हियर फॉर लास्ट मोर देन 15 to 20 years, फॉर मोर देन 15 to 20 years हे केबल हांगा पडलेले आसा, अजून पर्यंत तेंच्यांनी उखलून व्हरना आनी हे केबलाक लागून लोकांक त्रास जाता हांगा। हांवें 2दा तांकां रिकमेंड केल्लेलें आसा हे केबल काडून व्हरचें म्हणून। आयज जेन्ना तो हांगा हे
बांदपाक येयले लोकांनी तांकां ऑब्स्ट्रॅक्ट केल्लेले आसा लोकांनी तांकां बांदपाक दिले ना लोकांची आमची बायलांनी थंय बसले थंयसर आमी बांदपाक दिवपाना आनी म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव हांगा पावलो तेज्या उपरांत तो म्हणपाक लागलो आपूण केबल काडटा हांवें म्हणलें केबल आयज काडपाना तूं कामाक येयला हे बांदपाक मरे केबल काडपाक येवना तूं आनी मागीर तो चार्ज करता कितें आपल्या केबल व्हरपाक हे केबल पळय रे हे केबलाचे कितें व्हॅल्यू आसा तो म्हणटा न्यू केबल आमचे यूज करपाचे हे यूज करपाचे केबल दिस इज ऑल स्क्रॅप हे स्क्रॅप जावन पडलेलो आसा तांचे केबल एक नंबर फोटींग उलयता तो आनी ताका सांगता जी धमकी तो दिता पळय ती FIR घालतलो म्हणून ताका हांव चॅलेंज करता तुजे कडेन दम आसा न्हू FIR घालून दाखोवचो म्हाजेर घाल FIR लोकांचेर हांव एक FIR घालपाक दिवपाना एकट्याचे तुजे कडेन कापासीटी आसा जाल्यार एकट्याचेर FIR घालून दाखोवचो हांव चॅलेंज करता ताका FIR घालपाची गरज आसा म्हाजेर घाल हांवें हाडयला आय हॅव स्टॉप दीस वर्क टुडे हांवें बंद केल्लो आसा लोकांक लागून आनी आय विल स्टँड बाय द पीपल ऑफ बोगदा एंड जेटीचे जे लोकांक त्रास जाता ट्रेडिशनल वाटेक लागून आनी ताका सांगता असले धमकेक आमी भिवपाचे न्हू आमी असले तुमचे असले ऑफिसर खूब पळयलेले आसा तुका हांव चॅलेंज करता तूं परत हांगा येवन दाखय तूं म्हणटा न्हू 2 दिसांनी येवन तूं बंद करतलो म्हणून तुका चॅलेंज करता तूं हांगा येवनूच दाखय तुका लोकांक कडसून मार पडना जाल्यार पळय आतां चॅलेंज करता घेवन यो पुलीस फोर्स हांव ताका सांगपाक सोदता तूं हांगा येवन विदाउट इन्फॉर्मिंग पुलीस तुका खबर आसा हांगा इश्यू आसा 2दा तो येयलो हांगा 2दा ताका आमी रिटर्न धाडलेले सांगले बाबा हे कर नाका हो इश्यू आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन पेंडींग आसा तुजे कडेन ऑर्डर आसूं सद्या तो स्टॉप दवरलेलो आसा सद्या तूं कांयच करनाका तरी पासून तो मुद्दाम तो आसा बेकार म्हणून तो बिश्तो अननेसेसरी इश्यू क्रिएट करपाक लागलेलो आसा एंड ही इज नॉट अ ऑफिसर ही इज अ एक्टिविस्ट हू इज वर्किंग एज अ ऑफिसर आनी ताका हांव परत एकदा चॅलेंज करता तुजे कडेन कापासतात आसा तूं FIR घालून दाखय हांव तुका चॅलेंज करता कसो तूं FIR घालता तो हांव पळयता FIR घालपाचें आसा जाल्यार आमदाराचेर घाल कित्याक हांवें स्टॉप केल्लेलें आसा हांवें इन्स्ट्रक्ट केल्लेलें आसा तांकां की बाबा हे स्टॉप करुया म्हणून लोकांक हांव कोणाकूच त्रास जावपाक दिवपाना आमचे हे वाठाराचे लोक जे रावता ते आनी वाट म्हणटा ते केन्ना बंद करपाक दिवपाना हे ताका ओपन चॅलेंज करता फुडले ताका जाय ते करूं न्ही शंकर बुलडोजराचे पयशे खंयसून व्हरतले आमी असो तेणी प्रश्न केला तेजेर कितें बोलून दिसता तूं कसलो बुलडोजर हो JCB हाडलो ताणें आयज आनी म्हाका विचारता तो हे JCBचे आमी 10,000 रेंटाक हाडला खंय आनी एक 10,000 आपूण खंयसून दितलो काय म्हणून कोण दितलो काय म्हाकाय विचारता अरे ऑफिसर तूं JCB तुवें हाडला कित्याक लागून JCB हाडलेली तूंच म्हाका सांग JCB कित्याक हांगा JCBची गरज आसलेली गरजूच ना JCB कित्याक हाडलेली म्हाका तेंच कळना तेणें आनी JCB कोणाची हाडलेली कावन्सिलराचीच हाडलेली तो दामू नायक म्हणटा पळय तेजी हाडलेली फुकट हाडला आसतली कित्याक हेच्या फाटल्यान शेतरन चल्ला फटसून तो दामू नायक हे ते कावन्सिलर हे वाड्याचे तेंचीच JCB घेवन येवन ते हांगा हे करता JCBचो कसलो रोल आसलो हांगा JCB तांकां सांगलेले केन्नाच्यान तांकां हांव सांगता केबल काड म्हणून हांगासून जाल्यार ते आयज पर्यंत केबल काडूंक शकना ते ही झाडां मार म्हणून रान मुद्दाम हे पळया तुमकां कळटलें हे कशें आसा ते हांगा रान कशें जावन पडलेलें आसा आनी हे केबलाक व्हॅल्यू ना मरे हे स्क्रॅप केबल मरे तो उलयता तो एक नंबरचो फटींग मनीस तो आनी ताका चॅलेंज परत हांव करता कितें बाबा तेणें हांगा येवन कापासतात आसतलें हांगा परत दुरीक बांदून दाखोवचें आमी कशें बांदपाक दिवपाना